मोगाचे न्हू आम्ही एस व्ही पी सभा घटक मोगार नाडता न्हू. आज हांगासर आम्ही येवजण गेल्ले सादारण एक वर्स आदी तावन, पूण आमकां कारणा निमती हांगासर येवंक जावना. आम्ही आज देवान आयसो दीस आमकां फावो केला, त्या देखून आम्ही देवाक अर्घां दिता. आज आम्ही दोन आश्रमांक भेट दिली, एक हलवणें आसली, थंयसर आमी ब्रेकफास्ट करून हांगासर आमी आयल्यांव. आनी हांगासर आमकां वत्तो अभिमान आसलो ये जे म्हणून, आनी ह्या वखदा हांगासर आमकां देवान येवंक फावो केला आनी आमकां राखलां. आनी हांगासर येवन आमकां दादोशी केल्ल्या आमच्या ह्या संस्थेच्या संस्थापक जावन आसच्या श्री जोझेफ क्रास्त हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी हांगासर आमकां कितें मोण आसलें पळोवंक फावो जालें. आनी हांगासर सभार प्रायवंत आनी तसंच पिडेस्त आसात, आनी तांकां पळोवन आमकां खुशी जाली. आनी तांची सेवा करच्या हांगासर आसच्या शिबंदी वर्गाक आनी ह्या हांगाच्या संस्थापक जोझेफ क्रास्त हांकां देव आशिर्वादांनी भरोवन दी. आनी मोरये मेळची सर उबेसांव हांव तांचेर मागता. आनी तांच्या मुखल्या वावराक सुरेस्वर देव सदांच तांचेर आशिर्वाद घालून दी म्हणून सांगू न्हू. आनी तांच्या मुखल्या वावराक सुरेस्वर देव जैत लाभोवन दी म्हणून मागता. सो मेस्तांक देव बरें करूं. एस व्ही पी सभा मोगार नाड. मोगाचे न्हू, हो आयसो दीस देवान आमकां फोव केल्ल्याक आनी ह्या एस व्ही पी संघ संगता आमकां आपोवन हाडल्या सुरेस्वर धन्य देवाक हांव अर्घां दितां. म्हज्या ल्हान भावांक कितें तुमी केलें तें म्हाकाच तुमी केलें म्हणलो देय उदय कानयोल. श्री जोझेफ क्रास्तान हो सुरू केल्लो संस्थो आमा सर्वांक एक उत्तेजन आनीक प्रोत्साह दिवचो जावन आसा. जेजून सांगलें तीं कामां तो कार्य रुपान करता. जॉकोबाच्या पत्रांत ताणें सांगलीं उतरां, कर्त्याविनी आमचो भवार्थ निरफळ जावन आसा, देखून तो निजाय की हीं कामां देवाच्या सहायकाल चलतात. आनी देवान सुरू केल्लें काम देवसाखेर करता आनी ताका सहाय दिता. हीं ताच्या कामां दुबळ्या दकट्यान तयी आनी बऱ्या तरान जावन दित. ताचे कामाक भरपूर आशिर्वाद सर लोकां तान ताका मेळोवन दी. आनी कितें म्हज्या ल्हाना भाव ताणें करूंक आशिल्लें सोम्या जेजून सोडिल्लें तें काम साबार जाणांच्या सहायकान तूं मुंदरसून व्हरूं दी. आनीक उण आशिल्ल्यांक एक मुकलो फुडार दाखोवन दिवंक हें उपकारूं दी. आनी जेजूची शुभार्था ताच्या कामा मुखांतर हें प्रसार जावन दी म्हूण सांगून आमची समेस्तांची आशा जावन आसा. आनी देवाची आमची मागणें ह्या संस्थेक आमी बसयता. आनीक देवाची भरपूर आशिर्वाद मोरयेचो सहकार ह्या करिस्माच्या काळार मात्र न्ही, ह्या उरल्या संदर्भांनी आनीक मस्त जाणांनी हांगा संदर्शन दिवन तांकां कुमकेचो हात मेळून दी म्हूण सांगून आमचें मागणें जावन आसा. एस व्ही पीच्या नांवान हांव समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. मोगाचे न्हू, आमी एस व्ही पीचे संदे आमचो मोटिव सेवा करचो आनी स्पेशली पिडेस्तांक थंय आमची सेवा दाखोवची. आज आमकां हांगासर येवन हांगाच्या ब्रदर जोसेफ आनी ताच्या सिबंदीनी हांगाच्या प्रायवंतांक आनी पिडेस्तांक करची सेवा पळयतना आमकां आणखी चड उमेदीन आमी आमचें वावर करूंक आमकां हांगा स्फूर्ती मेळ्ळ्या म्हणून सांगूंक म्हाका व्हरतो अभिमान भक्ता. देव बरें करूं.